आमच्या आमी मानता की जेन्ना आमी देवाचें कितें काम करता पळय तेन्ना की बेसांवां आमकां खूब पयलीं मेवता म्हणून तुका अशें एक्सपिरियन्स केन्ना जालेलें आहा की हें करून तुज्या जिवितान कितें बरेंपण येयलेलें अशें कितें तरी तशें जिवितान जायते बरेपण येयलेलें आहा. म्हणजे सांगपाक म्हणल्यार एके वाटेन की सदां कडेन जें आमी मागता तितलें आमकां मेवता. तशेंच जायते लोक आंगवणीक घेवन येताय तशें हें एक म्हाज्या जिवितान पर्सनली जें म्हाका जालें तें हांवें पयले फावटी हांड मारलेलो तेन्ना वॉज एक धाकटीशी प्रॉब्लम आसली म्हाका लायक दॅट वॉज की म्हाका आस्माची प्रॉब्लम आहली आनी इट वॉज व्हेरी वर्स सो फ्रॉम द फर्स्ट टायम जेन्ना हांवें हांड मारलेलो तेन्ना म्हाका दीस नाहले म्हाका एक कंप्लीट पासून जायत म्हणून तेका तें सांत तितलें जड आसताय जावं मागीर फुलांचोय पेज येता जो म्हाका कंप्लीट पासून जायनाहलें भायर मारताच म्हाका हॉरस मारलो लायक बट स्टील आय ट्रायड टू गो आनी मागीर हांवें तेंच सांता कडेन मागली आनी हांवें आख्खेंच पुरसांव कंप्लीट केलें अमनासतना विदावट एनी प्रॉब्लम. सो तेजेर म्हाजो देवाचेर भावार्थ मातसो घट जालो आनी मागीर हांवें म्हणलें जावं कितेंय प्रॉब्लम जावं देवाचें नांव घेवन फुडें सरता.